इलेक्शन वसपा असेंब्ली इलेक्शन जर तर म्हाका न्यू फेस असो काँग्रेसान तो तिकेट दिली हांव बसतलो. म्हजे भायर तरी काँग्रेसान दुसऱ्या तिकेट दिली न्यू फेस हांव काँग्रेसान तो तिकेट दिली जेन्ना हांव काँग्रेसा भायर दुसऱ्यांक सपोर्ट करपा ना. काँग्रेसान म्हाका तिकेट दिली ना दिवंक जाल्यार हांव कोण काँग्रेसा कॅन्डिडेटाक फाडलां आसा आनी ताका बोर फूल सपोर्ट करतलो. हांवें जाय जाण काँग्रेसा एप्रोच जालें म्हाका कडेन हे फावटी काँग्रेसा तिकेट दिता काँग्रेसा तिकेट दित हांवें तेंकां सांगिल्लें फोर्स केलें ना जरी तर तुमकां दिसता म्हाका दिवपाक जाय तुमी दिची आनी हांव तूं तर काँग्रेसा तिकेट म्हाका उमेदीन दिली जाल्यार हांव उमेदीन काम करतलो. आनी ऑलरेडी हांवें म्हगेलें तकलें घेयलो हांव येते फावटी इलेक्शनाक बसतो फकत काँग्रेसा तिकेटीचें हें मगे एक लोकांक जाय जाणांनी सांगिलां आनी मगे पांचांक हांवें सांगिलां येते फावटी म्हाका एक हांव एक मुखार वचपा आसा इलेक्शनाक. आनी आमगे वेन्ना गांव म्हणटो केन्ना एक MLA जालो ना एक वेन्ना गांवांत एक पयले फावटी म्हाका दिसता काँग्रेसा तिकेट मेळ्ळी जाल्यार हांव MLA जावपाक शकता आनी लोकांक म्हाका जाय तो आदार आसा. And my plan for the village is the development. I will never step back for any development with the cooperation of my panchas and I ex sarpanch also and I MLA also. Any development regarding the ground, especially my priority is the football ground as it's people's demand to develop the ground, and I'm for the ground and all the, it's not only of any ward, all the wards, whatever best can be done we will do with the support of all the panchas.